सुरवातेक आमी गीत गावया 826 सोगली आमी एकठांय जावया. सोगली आमी एकठांय जावया, सोगली आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वखाणुया, आणून आमचो ताका जोवया. ताळोळा तूं कोडोळोया, जिविता तूं जोडू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखोय, तुज्या राजान व्हरून पावय. म्हज्या भयणीन भावनो, तुमकां माय मोगाचो योखा दिता ह्या मिसान वांटो घेवंक आनी तुमचें जिवीत उदीक आनी उदीक जशे भशेन सांतिनासान जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें जिवीत उदीक आनी उदीक ताचे सारकें करूंक तो आवडलेलो आनी ताणें ताका कृपा दिली. तेच भाशेन आमी हांगसर बागेवन फ्रांसीस शेवेरेशी येता, पूण सांतिनासान ताका प्रेरणा दिली. ताच्या जिवितांतल्यान ताका समजलें कशे भशेन जेजूचो पाटलाव करूंक जाय पळय तो तुमची खाजगी मागणी तेसां मनांत दवरात. ह्या मिसाची जी खरी तीन तेसां आसा ती मनांत धरून आयज आमी हो विशय घेतलेलो आसा. बोरवंशाच्या फोलेराचो मूळ उगम म्हणजे कितें? जेजू जेरुसल्याक इज्रायलाक आसलेलो, ताका थंयसर वचोन तो कशे भशेन जियेलो, हिंचर आसलेलो तें ताका पळोवंक जाय आसलेलें आनी हे भाशेन ताका ती प्रेरणा घेवंक जाय आसलेली. तर हो विशय आयज आमी ताचेर थोडो नियाळ करया. मागीर बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बागिवंत जाग्यांक यात्रीक पयण करूंक आनी जेजूच्या जल्माच्या देसांत आपलें जिवीत सारूंक इनासाक खूब मोन आसलें. आपणाक तारवार घेवंक ताणें एका तारवाच्या कोपिताक विनोती केली. इनासान आपणाक जाय तितलें खाण तारवार हाडूंक जाय हे एक ओटिखाल कोपीत तयार जालो. फकत देवाचेर विस्वास दवरून आपणा बरोबर कांयच व्हरचो ना असो इनासार निर्णय केलोलो. देखून तो निराशी जालो. आपल्या आत्मीक गुरूची ताणें बूद घेतली. तारवार वेताना खाण व्हरची देवाची खुशी अशें आत्मीक गुरून ताका सांगलें. सांत इनासाचे मजतीन आमी देवाचेर आमचो पुर्तो विस्वास दवरून जिवंक धीर आनी बोल मागुया. म्हज्या भयणीन भावनो, ही उतरां आमी आयकल्लीं आसा. कशे भशेन सांत इनास फकत जेजूचेर पातयेवन सगलें कोत्तालो, ते भशेन आमी तर करूंक ना आनी आमी डोगमोगल्या जाल्यार हें आमचें पातक कबूल करया आनी परतून आमकां गोठायन भर म्हणून आनी तेच्या कृपेच्या आदारान ताचेरूच विस्वास धरून फुडलीं पावलां मारूंक आमकां मदत कर म्हणून आतां आमचीं पातकां आमी कबूल करया आनी म्हणया, हांव पातकी सोप दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोडोन विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्प दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. मागुया. कोणवाळे बापा, तुजे भुरग्यांचेर दोळ्यार दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक बोर
बावार्थान बोरमाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर, तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. या आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. देवाचें उतर आतां आमी शितिदान आयकुया. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. इजिप्ताच्या देशांतलो भायर सोदतोच 3 म्हयने उपरांत त्या दिसा इस्रायलाचो पूत धुवो सिनाय दोंगरार पावल्यो. रेफिदिमा तान ती भायर सोल्लीं. सिनायच्या ओरोण्यांत पावतोच थंय ताणें आपले तोंबू तेंकले. दोंगरार फुडो करून इस्रायलान आपले तोंबू उबारले. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, पळय, तुजे लागीं हांव उलयतां तेन्ना पोरजेक आयकुचे खातीर आनी सदांच तुजेर विस्वास दवरचे खातीर एका दाट कुपाच्या रुपान हांव तुका दिसती पडटलों. आनी मोइजेसान पोरजेचो जबाब सर्वेस्पराक कळयलो. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, पोरजेशी वच आनी आयज आनी फाल्यां तयार रावात म्हूण पोरजेक सांग. आपलीं आंगोश्टां बा धुवन तिसरे दिसा तांकां तयार जावूं दी, कित्याक तिसऱ्या दिसा सोगले पोरजेचे दोळ्यां मुखार सर्वेस्पोर सिनाय दोंगरार देंवून येतलो. तिसरे दिसा उदेच्या वेळार गोड गोड आनी जोगलां मारलीं आनी दोंगराचेर एक दाट कूप दिसती पडलें आनी व्हडल्यान आवाजान तें तुरतुरी वाजली आनी पेणे करून तोंबुनी आसली ती सोगली पोरजां भिवून कांपली. तेन्ना मोइजेसान पोरजेक सर्वेस्पराक मेळूंक तोंबूंतली भायर काडून व्हेलीं. ती दोंगराचे पांयांशी उबी रावलीं. सिनाय दोंगरार सोगलो धुंवर बोल्लो, कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या उज्या रुपान देंवलोलो. एका आकट्यान धुंवरा पोरी तो धुंवर वयर चोडटालो आनी सोगलो धुंवर बरोच कांपलो. तुरतुरेचो आवाज चड चड जायत गेलो. मोइजेस उलयतालो आनी गडगड्या उदेशी सर्वेस्पोर ताका जाप दितालो. सर्वेस्पोर सिनाय दोंगरार देंवलो आनी दोंगराचे तेंगशेर रावलो आनी ताणें मोइजेसाक दोंगराची तेंगशेर आपयलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोवकार. जबाब, तुका वैभव आनी वर्दोन सासणाचे सासना. जबाब, तुका वैभव आनी वंदोन सासणाचे सासना. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुका वाकाणटाव. तुका वैभव आनी वर्दोन सासणाच्या सासना. तुजे वैभवी आनी पवित्र नांवाक वाकाणटाव. तुका वैभव आनी वंदोन सासणाच्या सासना. जबाब, तुका वैभव आनी वंदोन सासणाच्या सासना. तुज्या वैभवाचें मंदीर तुका वाकाणटाव. तुका वैभव आनी वंदोन सासणाचे सासना. तुज्या राजाच्या सिंहासनार तुका वाकाणटाव. तुका वैभव आनी वंदोन सासणाच्या सासना. जबाब, तुका वैभव आनी वंदोन सासणाच्या सासना. सोगले कोलायेचो तूं ताव घेताय आनी तुका वाकाणटाव. तुका वैभव आनी वंदोन सासणाच्या सासना. अंतरोलाच्या मोळबार तुका वाकाणटाव. तुका वैभव आनी वंदोन सासणाच्या सासना. जबाब, तुका वैभव आनी वंदोन सासणाच्या सासना. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिन वाचतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूढ तुवें ल्हानाक उक्ते केले.
Sorves poraxoi, sorves poraxoi, sorves poraxoi, zoi, zoi. Sorves poraxoi, sorves poraxoi, sorves poraxoi, zoi, zoi. Sorves por तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. शिष्यांनी लागीं सरून जेजूक विचारलें, वपाऱ्यांनी तांचे कडेन कित्याक उलयताय? ताणें प्रतिपाळ केलो, कित्याक स्वर्ग राज्याचे गूट ओळखूंचे देणें तुमकां दिल्लें आसा, तांकां येरांक ना. आसा ताका देव आनीक दितलो आनी ताचें माप भरोन ओत्तलें, पूण ना ताका आसुल्ले पुर्यान ताचे कडलें देव काडून घेतलो. देखून हांव वपारींनी तांचे कडेन उलयतां, कित्याक पळोवनूय तांकां दिसना आनी कान दिवनूय तांकां आयकना, न्हय म्हूण समजयना. इजायस अशें आदींच सांगुल्लें तें तांचे सोबें पाळोवन येता. आयकून आयकून तांकां समजोवचें ना, पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना. कित्याक दोळ्यांनी पळयना जावंक, कानांनी आयकना जावंक, मनान समजोना जावंक आनी तांचें जिवीत बदलोना जावंक आनी तांकां हांवें बरी करिना जावंक ह्या लोकांचें काळीज निबोर जालां. तांकां कानांनी सारकें आयकना आनी ताणीन आपले दोळे धांपल्यात. पूण नदर आसलेले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलेले तुमचे कान भागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. आयज आमी देवाचें उतर आयकलां, कानांनी आयकलां आनी कितें घडलां तें दोळ्यांनी पळयलां. इस्रायल पोरजा आतां येदी व्हडली संख्या ती अरण्यांतल्यान चलोन वेता. हें मनशां कडेन केन्ना घडचें ना, पूण देवान तें घडोवन दाखयलें. पयले सुवातेर देव मोइजेसाक जिरकुटान दिश्टी पडलो, तेन्नाय तें जिरकूट उज्यान भरलेलें पूण जळो नासलेलें. ते पळोवंक म्हणून तो लागीं सरलो. देवान ताका सांगलें, लागीं सरो नाकाय, जे पांयची पायजणां काड आनी म्हजी शिये, कित्याक हो जागो पवित्र. देवाशी आमी येता तेन्ना आमी जाण जावंक जाय की तो पवित्र म्हणून, आनी आमचें सगळें आपलेपण पळय आसा तें सगळें काडून उडोवचें आनी ताका आमच्यान अणभवूंक जातलो म्हणून ताणें पयलो अणभव हे भाशेन घेतलो. आनी देवान ताका हुकूम दिलो, तूं आतां हे म्हजे पोरजेक त्या गुलामपणांतली काडून भायर हाडटलोय. थोडें हें कशें जातलें? ना, हांव तुजे बरोबर आसतलों आनी हांव तुका सगळें करून दाखयतलों. म्हणटूच मोइजेसाकूय आब्रामा भाशेन विस्वासान सगळीं पावलां मारूंक पडलीं. आतां तो हे सगळी पोरजे घेवन येता, तो एकलो ना, ही पोरसा इतली व्हडली संख्या ताचे बरोबर आसा. आनी आतां ते अरण्यांत गेले की ना, तांचे संबंद सारके नासलेले. ताका लागून देवान आतां तांकां एक दर्शन दिवंक तयारी केली. तांकां सगळ्या जाणांक सांगलें, 2 दीस तुमी सारके न्हांवन सगळी तयारी करात आनी तिसऱ्या दिसा हांव तुमकां दिश्टी पडटलों. आनी हे भाशेन घडलें. मोइजेसाक ताणें दोंगरार आपयलो आनी ताका थंयसर कशे भाशेन दिसूंक लागलो, गडगडो, झगडाणी,
धुंवर आनी उजो हे भाशेन त्या दोंगरार ताका ताणें दर्शन दिलें आनी लोकांन हें सगळें पळयलें. दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता की देवान आमकां कृपा दिल्या ताका सगळे सुवातेर अणभवच्याक, चड करून ताच्या उतरांतल्यान. ताणें आमकां ताचें उतर दिलेलें आसा. खूब फावटी लोक वाचता पूण तांकां समजना. पूण जीं कोण ताका हाजीर आसात तांकां तो हें सगळें शिकयता. ताचे दोळे उक्ते कोत्ता, कान उक्ते कोत्ता, सगळें समजोवन ताचें जिवीत देवाच्या एकवटान दवरूंक आनी ते भाशेन जिवंक. आतां अशेंच सांत इनासाच्या जिवितान घडलें. देवान ताकाय दर्शन दिलें आनी आमी पळयलां कशे भाशेन हें दर्शन घडलें ताका पळय तें. तो झुजांत सारको मोग्न आसलेलो तेन्ना ती तोफ आयली, ताचे पांय मोडले, ते मेरेन सान देव ताचे बरोबर उलोवंक लागलो. ताका पयलें समजोंक ना, पूण मागीर ताचे भावार्थाचे दोळे आनी कान उक्ते जाले आनी तो जेजूचें उतर, जेजूचें जिवीत नियाळोवंक लागलो. सांत भक्तांनी कशे भाशेन ताका नियाळलो आनी तांचें जिवीत बदलोवन ते जिवंक लागले तें ताणें पळयलें. आनी ताच्या काळजान ती उर्बा आयली, हांवें तसोच करतलो. ताणें तर केलां, म्हज्यानूय जाता. हांवें आतां जेजूचें उगम स्थान पळय आसा थंयसर वचोन हांव प्रेरणा घेतलो. आनी तेन्ना ते भाशेन जाताले. ते वेगवेगळ्या सुवातींचेर वेताले. पूण म्हत्वाचो म्हणजे जेजूचो उगम स्थान. तर आतां तो स्पान्याक आसलेलो, मांद्रिजा म्हणटा पळय थंयसोत्तान तो बार्सेलोना गेलो. बार्सेलोनाक ताका सांगलें, आरे तुजे कडेन तर पयशे आनी बिस्कुत्यो आनी खावपाक कांय ना जाल्यार ते घेवचें ना. पूण ताका फकत देवाचेर पातयेवन देव हें सगळें घडोवन हाडटलो म्हणून ही खात्री आसलेली. पूण हें ताका बेंगडायतालें. तरी पूण ताणें थोडे पयशे घेतले, थोड्यो बिस्कुत्यो घेतल्यो. पूण बोटीर चडटाना ताणें कापतान सांगलें तुका येवंक जाता म्हणून. हें सगळें धरून बेश्टोच गेलो. आनी तेन्ना गेल्या उपरांत अशें घडलें की थंयसर खूब लोक आसलेलो. एक बायल आनी तिचें चेडूय आसलेलें, तीं रोमाक येतालीं. म्हणटच मागीर तीं इतालियाक आयल्या उपरांत तीं प्रवास करूंक लागलीं. पांयान वाटेनूच वतालीं. आनी ती रातीक मागीर तांकां न्हिदचें पडलें. तीं सगळीं जाणां ते भाशेन वतालीं. रातीक इतलो आवाज जालो की दोगांय जाणां ती माय आनी धूव भायर आसलेलीं आनी रडोंक लागलीं, व्हडल्यान बोबा मारूंक लागलीं. कित्याक एकलो चेडो तांच्या फाटल्यान लागलेलो. हाका इतलो राग आयलो, असलें आमी आतां करूंक फावना म्हणून सगळ्या जाणांक ताणें व्हडल्या उतरांनी उलयलें. सगळे जाण भियेले आनी तीं तेगाय जाणां रातचींच चलोंक लागलीं. हे भाशेन देवाचेर पातयेवन तो सगळो आपलो प्रवास करतालो. सगळें सारकें थाऱ्यार हाडच्याक देवाचे मदतीनूच करतालो. मागीर तो रोमाक आयल्या उपरांत ताणें पाप साहेबाचें बेसांव घेतलें जेरुसलेक वचपाक. आनी मागीर तो वेनिसाक वचूंक लागलो. वेनिसाकूय थंयसर खूब जोरी आसलेली आनी खूब भिरांत आसलेली. तो ते एकामेकाक भियेंताले, कोणाक तो जोरी जाल्या. आतां ह्या दिसांनी आमी हालीं पळयल्लीं आसा, कोवीड जाल्लें पळय तेन्ना सगळीं जाणां एकामेकाक भियेंतालीं. कोण दुसऱ्याक कोवीड दिवन कोण मरतलो ते भाशेन जाल्लें. आनी ते पळयताले तांचे कडेन सर्टिफिकेट आहा जाल्यार, नाजाल्यार ते तांकां शारांत येवंक दिनासलेले. शार बंद आसतालें आनी दारवंटे आसताले, थंयसर शिपाय आसताले. पूण ताका कांयच म्हणिनासतना करिनासतना ताका भितर सोडलो. तितलेंच न्हय, वेनिसाक आयल्या उपरांत ताका आतां प्रवास करूंक जाय आसलेलो, बोटीन वचोंक जाय आसलेलो. थंयसर ताका एकलो श्रीमंत मनीस मेळ्ळो. ताका एकदम आवडलें. तो म्हणलो तूं कितें कोत्ताय कितें, आनी तो बरे भाशेन उलोवंक लागलो ताचे कडेन. ताणें ताका आपणागेर व्हेलो आनी खूब दीस तांगेर दवरलो. ती बोट वेच्या आदीं ताणें सगळी बंदोबस्त केली ताचे पासत. आनी हे भाशेन देवान ताचे पासत हें सगळें केलें म्हणून तो दिनवाशी काळजान देवाक आर्गां दीत रावलो. मागीर थंयसर तान ते जाफा पावंक लागले.
थंयसर गेल्या उपरांत तो सगळे स्वातीचेर गेलो जंयसर जेजू आसलेलो आनी एका मोट्टान तो रावतालो फ्रांसिस्कानाच्या. पूण ताका थंयसरूच रावंक जाय आसलेलो. पूण त्या प्रोविन्शलान ताका सांगलें, बाबा तुज्यान हांगसर रावंक जायना, कित्याक हांगसर खूब मारामारी चलतात. तूं आतां क्रिस्तांव करूंक आयलाय सगळ्या जाणांक, ते क्रिस्तांव ना म्हणून तशें चलचें ना. तूं तुजे वस्तुंगी सगळें करूंक सोदताय, हांव तुका हुकूम दितां, तूं आतां पोत्तून वच. तो जबरदस्तीन सगळ्यांक कितें बरोवन हाडलेलें तें दाखोवंक लागलो ताका. ताणें ताका सांगलें, बाबा पळय, म्हाका हांगसर अधिकार आसा पाप साहेबाचो, तुका हांगसर दवरूंक ओ तुका धाडूंक, आनी तूं हांगसर रावनाकाय, तूं वच. मागीर ताच्या मनांत जालें, आतां हांवें म्हजे वस्तूंगी करूंक फावना. आदीं ताका अशेंच देवान सुचयल्लें की आपूण कितें करता तें आपल्या ओत्मीक गुरू कडेन विचारूंक जाय, आनी तो मागीर कितें निर्णय घेता तें हांवें करूंक जाय. ते भाशेन ताणें करून आयलोलो तो. आनी आतांय ताका अशें दिसलें की म्हज्यान म्हाका जाय पळय तशें करूंक जायना. इगोर्ज मात म्हाका कितें सांगता त्या प्रमाणें हांवें करूंक जाय. निमाणो तो जेजू माउंट ऑफ ऑलिव्ह आसलेले थंयसर गेलो. पांय ताचे कशे भाशेन आसलेले, कशे भाशेन तो स्वर्गार गेलो तें पळोवंक जाल्लें. ते शिपाय आयले ताका काडलो आनी ताका भायर व्हेलो. पूण ताणें ताका कांय करूंक ना, कित्याक ताका तो अणभव जाय आसलेलो. हे भाशेन म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तो जेजूच्या उगम स्थान अशें गेलो, सगळें ताणें अणभवलें. पूण थंयसर ताका रावंक, आपणाचे हुस्ताद तो रावंक सोदतालो, तें ताका देवान दिलें ना. आनी ताणें पळयलें, म्हाका आतां हांगसर देव दवरिना. सगळें ताणें देवान ताका सुटावे करून बरे भाशेन वचोंक ताका म्हळ्यार तूं सगळें सारकें केल्लें. पूण आतां देव ताका सांगता हांगसर रावनाकाय म्हणून. हे भाशेन तो देवाचें उतर आयकोन, ज्या सुपिरियर आसलेले तांचे कडून तें आयकल्या उपरांत ताणें अशें येवजिलें की आतां हांव पोत्तून येतलो म्हणून. देव म्हाका मागीर दाखयतलो कितें हांवें करूंक जाय, कितें म्हणूंक जाय पळय तें. हे भाशेन आयज आमी आयकलां त्या प्रमाणें. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी कसली म्हणून प्रेरणा ताचे कडून घेवया. पयले सुवातेर मागण्याचो मनीस आसलेलो तो. आतां आमी मागण्याची मनशां आसा, पूण कशे भाशेन मागणें करता, आमी आमचीच फुटफुट्टा, पूण खरे परी संबंद आमचो ताचे बरोबर दवरिना. तो आमचे कडेन उलयता तें आयकूंकूच ना, आमी आमचेंच घेवन आसा. तशें चलचें ना. तर आमकां दुसरीं कितें सांगतात तेंय आयकोन मागीर देवाचें कितें आहा पळय तें आमकां कळटलें. म्हणून हो ताचो मुद्दो आमी घेवया. मागण्यांतल्यान आमी दुसऱ्यांचें आयकून जेजू आमकां हेंचे वाटेन वता तें आमी पळोवंक जाय. दुसरें म्हणजे आमी अधिकारी आसतात पळय देवान निवडलेले, तांचेंय आयकूंक जाय. आमचेंच घेवन रावचें न्हय. तें घेतलें म्हणटूच देव मागीर आमकां फुडलीं पावलां मारूंक मदत करतलो. नाल्यार आमी थंयसरूच फारो नासलेले. तो जेरुसलेमाकूच रावलोलो जाल्यार कितें म्हणून जातलें आसलेलें. ही संस्था घडोवन येवची नासलेली, सान फ्रांसीस शावेर घडोवन येवचो नासलेलो म्हणून पळयात. ते भाशेन आमी इगोर्ज मात सांगता तें आयकोन फुडलीं पावलां मारूंक जाय. तिसरें म्हणजे आमी सदांच म्हणजे कोणें आमकां सांगलें जाल्यार आमकां तें बरें लागना. आमी कितेंचें कितें म्हणूंक लागता, गायसोंक लागता, कितें म्हणटात तांचें नांव वगडायता. कित्याक लागून, कित्याक ताणें आमकां कितें बरें सांगलेलें आसा पूण तें आमकां पटना. आमकां जाय पळय तशेंच करूंक जाय आमकां, हे भाशेन जाता. तर आमी तें मनांत दवरया, देवाची कृपा मागया. जशे भाशेन सांतिनासान देवाचें आयकोन देवाचेर पातयेवन सगलो आपलें जिवीत ताणें देवाच्या ताब्यांत करून जियेलो, तेच भाशेन आमी करया. सगळीं जाणां आतां आमचे अशें उमटेन दवरयात. एकूच मिनट दोळे बंद करया. आनी जेजू आमकां कृपेन बरोवन आयकूंक दिता, पळोवंक दिता, तें आमी पळोवन आमचें जिवीत ताचें सगळें नवसरून ताचे सारकें उदीक जावंक आमी आतां आमचें जिवीत हे भेटोवणेंत ताका भेटोवया.
आमेन. थोडी आमची मागणी आतां देवा बापा मुखार आमचो जबाब जातलो. सांत इनासा आमचे पासत विनंती कर. सांत इनासा आमचे पासत विनंती कर. आमी सदांच आनी सर वस्तूंनी आमचो बोवाट पुरतो देवाचेर दवरूंक मागुया. सांत सांत इनासा इनासा आमचे पासत विनंती कर. ह्या संवसारान आमचें जिवीत एक यात्रेक पयन हें आमी उगडास दवरून मागुया. सांत इनासा आमचे पासत विनंती कर. संवसारी वस्तून ताय आमचें मन पयस दवरून आत्मीक विशयाचेर आमचें मन तिरावंक मागुया. सांत इनासा आमचे पासत पासत विनंती कर. आमची खाजगी मागणी आसा ती मनांत हाडया आनी देवा बापा मुखार मांडया. मोगळा बापा, ही आमची मागणी आमी तुका उबारल्या. जी आमच्या काळजांनी आसा ती तुका उबारून तूं आमकां ती सगळी शांती पावय. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. बेटोवनेक आमी गीत गावया. C11 बेटयता ही आमची दाना. बेटयता ही आमची दाना, त्याच बरोबर आमची चिंतना. मानता तसली कोर वरदाना, बदल सोम्या आमची मोना. दिता तुका फुला फुला, बदल आमची शेतां मोला. उत्पन्न कोच्या गोदीक फोला, मागता आमी तुजी बाला. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर दोळ्यार दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुरपदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्प काल्यान सोर्प थायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुमता. जिवे बावरतान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटा. थीर बरवाशान ताचे मोहिमेमोत येण्याक कोत्रेकता. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर, स्वर्ग आनी संवसार भोल्या तुज्या वैभवान. उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश मरण सुसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स
नवे आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोटा, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या आनी देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडेन रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्वी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदरी गवळी बापा आनी सगळे याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दूर मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजोळी तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागयोन झुजे बागयोन दोन दूत आनी सर्व कालीन तुका मानवले आनी ते सगळें भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरबुदीदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुरतेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणींक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुरकेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां चुदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुट्यांचो राकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन मुद्दांकपणान आतां आमकां हांगसर घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाळार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटून आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जोडांका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हजे जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळे वस्तू परसांचो मोग कोत्ता जेजू हांव तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता. ह्या वेळाची भोवमुलीक मासरगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांत तूं आसले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेल्यार आमी गीत गावया. D24 कालीस मोचें तूं कोतरेकता. कालीस मोचें तूं कोतरेकता ये जेजू कालसान मोच्या आशेन तुका शेवूंक रावता. बागोया शातारका मोच्या कालीस मोचें तूं कोतरेकता
मागुया. देवा आमचे बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर माय मोगाची दिश्ट घाल. सुर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुझ्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोरपोदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. लोयलाच्या सांतिनासाक मागणे. लोयलाच्या सांतिनासा पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवार मारयेचे राखणे खाल तुझें संवसारी जिवीत सारकें सोडून आनी मन बदलून सगळे काळजान तुवें जेजूचो पाटलाव केलोय आनी बापाची व्हडान व्हड मोहिमा सोदून पवित्र सुबेचे साकरेक तुकाच समोर पोवन दिलोय. जेजूचे आत्यार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो धरून पवित्र सोबेचे सेवेक आनी सोडवणेच्या कामांक एक नवी जेजूची सभा तुवें घडून हाडली. हे सगोट आख्ख्या मनशा कुळाक बापाचें एक व्हडतें देणें म्हूण ओळखून ताका आमी काळजान थावन आर्गां दिता. आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता. जोण आपणाक जाय तें सांतिनासा कडेन मागचें. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदी फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक दिन वाचता आनी तुज्या उतरांनी आमचें जिवीत देवाक समर्पिता. गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलेंय तुवें म्हाका तें दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. शेवटाक आमी गीत गावया. U3 इनासा इश्टा जेजूच्या. इनासा इश्टा जेजूच्या बोलवोन काळजी श्रेष्ठ फुडाऱ्या खुर्सा बावटो उबान झुजलोय झुजांतून चोयतवोन जालो. देवाची व्हडान व्हड मोहिमा सोदूंक जावं आमची खातीर आशा. सगळें जिवीत वारून झुजून देवाचे रात वचून वाडू. इनासा इश्टा जेजूच्या बोलवोन काळजी श्रेष्ठ फुडाऱ्या खुर्सा बावटो उबान झुजलो झुजांतून चोयतवोन जालो.